बसतले स्ट्रायकाचेर आनी आयज तुमी हांगासर येयले हें करपाक, तर तुमी कशें कितें पळयता जेन्ना तुज्या फाटल्यान तूं ह्यो बायलो पळोवंक शकता आनी सारके 70-80 वर्सांच्यो वयल्यो बायलो बसूना, तुमी कशें कितें पळयता? एकूच उलयतलो हेजेर, एकूच. आयज म्हाका दिसता तुमी म्हाज्या तोंडातून कितें आयकच्या पेक्षा जेंकां काल हांवें उलो मारलेलो त्या बायलांच्या तोंडांच्यान जर तुमी हें सगळें आयकलें तर म्हाका खूब बरें दिसतलें. आमी सदांच उलयता, आंदोलन सोंपता आसतना म्हाजो स्टेटमेंट हांव दितां. तुमी एक प्रश्न केलो आजूबाजूचे सगळे बरोबर. आतां कितकी तरी वर्सां जालीं पावस पडटा, हांगा डिझास्टर जाता, आमी पळयता न्ही, न्यूजाचेर पळयता, बाकीच्या पेपरांचेर येता, सगळें येता. ओके, सगळें येता. डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हणून सरकारान एक डिपार्टमेंट स्थापीत केलां. बिंग अ रिपोर्टर तुमकांय ते एक अवेरनेस आसूंक जाय डिझास्टर मॅनेजमेंट कितकोसो काम करता. आनी हांगसरलो जो परिस्थिती आसा जे ह्या गांवकारांनी काल म्हाका सांगली, ती जर परिस्थिती जर आमी ध्यानान दवरली तर हो बंधारो डिझास्टरा पेक्षा फास्ट जातलो. आनी त्या पासून ज्या लोकांचे लुकसाण जातलें त्या लोकांची लुकसाण भरपाई तर हे वर्सान वर्स करीत ना अशें तर दिसून येता. तर ह्या फुडें जें लुकसाण जातलें तें जिवाचें जातलें, मनशाच्या जिवाचें जातलें. हाजो बी विचार कोण करिना. तर एक बारीकसो विचार म्हाज्या मनान आयलो, हांव तुमच्या वांगडा शेअर करता, मातशें सगळ्यांनी आयकचें. खंयच्या जर कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें काम येता, बारीक विचार करात, ते MLAक जर प्रमोशन मेळत न्ही त्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या, त्या MLAच्या कॉन्स्टिट्युएन्सांनी असले जे जीव घेणे प्रोजेक्ट आसा पळय ते येता. बारीकसो विचार करात आनी तुमी समजून घेयात. जनतेनूय हें आयकचें. हे प्रोजेक्ट तेंच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी येता जेंकां प्रमोशनां गावता. मानता तुमी म्हाका? आयज पर्यंत आमी हेंच पळयलेलें आसा. सो ही प्रमोशनां डिझास्टर करपा खातीर दिता काय सरकार? हो प्रश्न म्हाका म्हाज्या नारी शक्तींनी विचारलेलो जाय. हांवें उतर दिल्लें, हांव तांकां हांगा येवन बसून सपोर्ट करतलो, उतरांक मान दिलो. म्हाज्याय बी हेज्या खातीर मना पासून सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज हांव रावता हांगा. पण म्हाजो रिक्वेस्ट हें उदक जें आसा पळय तें भरतेर सादारण 5 किलोमिटर सांग्यार वयता. हांगा बांद घातलो त्या बरोबर तें 5 किलोमिटर उदक जें भरती सुकतेचेर आसा तें हांगा भरतकीर ह्या बाकीच्या गांवांनी जें हांवें उदक नांव घेतलें, म्हणजे तुमी म्हणटात की डिझास्टर म्हणजे ऑटोमॅटीक हें गिमांक जातलें, पण पावसांक तेजो आनी इफेक्ट जातलो. पावसान सांगलें न्ही, जिवाचो लुकसाण जातली. सध्या तरी लोक जे आपले पयशे खर्च करून ज्यो पिकवण हांगा लायता तेजी लुकसाण जाता. आतां नॅचरली 0 बेसचेर तो जर केलो तर जिवाची लुकसाण जातली हेजी भीती म्हाका आसा. म्हणजे प्रमोशन तुमकां जीव घेवंक लोकांच्या सरकारान दिला काय, हो प्रश्न आयज येता. आमकां प्रमोशना बद्दल प्रॉब्लेम ना. प्रमोशन मेळोन तुमी कोणाचें बरें करचें, डिझास्टराक सपोर्ट करचो न्ही. बरोबर. आनी हे डिझास्टर दोळ्या दिसता. एक्झॅक्टली तुमचो प्रश्न खूब बरोबर आशिल्लो. हे उत्तर डिझास्टर तर हांगा लोकां पर्यंत पावना. हांवें तर केन्ना पावल्लें पळोवंक ना. लोकांची लुकसाण भरपाई जायना. तेतून जर जिवा मालाची जर लुकसाणी जाली तर कितें? तेजेरूच जर बारीक विचार आमी केलो तर हांगा हस्ती विसर्जनूय आसा, तेंय मोडूंक सोदता ते. म्हणजे जिवूय घेतले तेंय करूंक दिवचे ना. म्हणजे जी जनता आसा बाबडी आमची हांगसरली तांकां अशा अर्थान ग्रांटेड घेतलेले आसा, जशें आतां संकेतान सांगलें की ते थिंक दे आर नथींग. किडे आसता पळय, किडे पकोडे, तशे गृहीत धरता सरकार. हांकां अशें जाता. आनी हे धरच्या खातीर आमदाराक प्रमोशन मेळटा काय, हो मोठो प्रश्न येता आयज. शैलेश बाब, तुमी म्हणलें पळय सरकार तांकां प्रमोशन दिता आनी तेन्ना मागीर असले प्रोजेक्ट येता. पळयना बाबा तूं, यू गो एनीवेर. पूण आयक, हें पळयता न्ही, तेंचो कितलो तेंप आसता, 5 वर्सां आसता. तो तुका दिसना हे तांकां डिमोट करतले म्हणून? 5 वर्सां पयलीं एक्टिवा घेवन भोंवपी मनीस आमदार जाता. मातशें आयकचें तुमी बी. आनी 5 वर्सां उपरांत तो रेंज रोवर घेता, 12 बंगले घेता. पयलीं कोणूच आसना. पर्वरी सारके जाग्यान फ्लॅटां घेता. हेजेर तुमी कितें म्हणटले?
पूण तेचे डिमोशन जावपाचो आतां टायम येयला खबर डिमोशनाच अरे म्हाका सांग फरक पडना रे तांकां फरक हांगा पडना म्हाका जीव हेंचो गेलोलो नाका म्हणून म्हाजो आवाज आसा ही मालमत्ता आमी कशें मॅनेज करूंक शकता आसा आमच्या गोंयकारा भितर ती ताकद आसा आमी कोणाचेर डिपेंड ना पण जिवाची लुकसाण जायत जाल्यार कितें करतले ही जावंक जायना म्हणून म्हाजो प्रश्न हांवें आत्तां म्हटलें प्रमोशनाचेर म्हाजें ऑब्जेक्शन ना पण तुमकां प्रमोशनां हें करपाक दिता असो प्रश्न येता सो आयज जी आमची नारी शक्ती हांगा येयल्ली आसा पळय म्हाका जाय तेंचे विचार तुमी लोकां पर्यंत पावयलेले पडटा म्हाजें जाल्यार हेंचे विचार लोकां पर्यंत पावयात साईडने तुमी या फुडें या फुडें यो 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 फुडें यो तुम्ही सांगांक जाय यो